नमस्कार. आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं राजश्री कामत तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. फोंडेच्या खेळा संकुलाक सर्गेस्त मंत्री रवी नायक हांचें नांव दिलां. ह्या खेळा संकुलाक रवी नायक खेळा संकुल म्हूण वळखतले अशी माहिती नांव दिवपाच्या सुवाळे उपरांत उलयतना मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी दिली. फोंडेचो खेळा संकुल तांच्या दूरदृश्टीक लागून उबो रावला अशें ह्या वेळार उलयतना मुखेलमंत्र्यान सांगलें. आशिल्लो हो कुट्टींतलो स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स आयच्यात रवी नायक स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स ह्या नांवांत वळखतलो आणि फक्त इतकेच न्ही, फुडल्या वर्सभराच्या भितर ह्या पुराय स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्साचे नूतनीकरण जे करपाक जाय पयलीं तेंय काम आमी हातांत घेतलें. आणि फक्त नांवच न्ही, तर बाब रवी नायक हांचो स्टॅच्यू अर्धपुतळो जो आसा पयलीं तो ह्या स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स फुडल्या 6 म्हयन्याच्या भितर आमी पुराय करतले. ह्या वेळार उलयतना खेळा मंत्री रमेश तवडकार हांणी म्हळें की मंत्री रवी नायक हांचो वावर व्हड आसा आनी तांचो दरेक धाडसी निर्णय लोकांच्या मनांत सदांच याद उरतलो. पणजी शार महानगरपालिकेच्या 30 वॉर्डा खातीर 11 मार्चाक वेंचणूक जातली अशें राज्य वेंचणूक आयोगान जाहीर केलां. जाल्यार 13 मार्चाक मतमेजणी बांबोळी श्यामाप्रसाद मुखर्जी स्टेडियमार जातली. गोंयची वेंचणूक वळेरी 21 फेब्रुवारीक जाहीर जातली अशी माहिती राज्य वेंचणूक आयुक्त मिनिनो डिसोजा हांणी दिल्या. State Election Commission hereby declares the election schedule for the general elections to 30 wards of the Corporation of City of Panaji as follows. The receipt of nomination will be from 17th February 2026 Tuesday to 24th February 2026 from 10 a.m. to 1 p.m. Only one day is the Sunday, so 22nd February is the Sunday, so that day won't be there. The scrutiny of nomination will be on 20th February 2026. 10 a.m. onwards till scrutiny is completed. Withdrawal of candidature will be on 26th February 2026 Thursday, 10 a.m. 5 p.m. The list of contesting candidates will be published on 26th February 2026 after 3 p.m. Date of poll is 11th March 2026 Wednesday, 8 a.m. to 5 p.m. And date of counting is 30th March 2025 Friday, 8 a.m. till counting is over. Poll timing, as already said, 8 a.m. to 5 p.m. Place of accepting nomination is the office of the Deputy Collector. This body is also the returning officer. Place of counting will be at Dr. Shama Prasad Mukherjee Stadium. मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी हर घर उद्यम हर गांव समृद्ध मोहीम आनी पीएम सूर्य घर जागृताय कार्यावळ फोंडे हांगाच्या राजीव गांधी कला मंदिरांत सुरू केली. एकदां सोलर पॅनलां बसयली की ही पॅनलां फुडल्या 30 वर्सां सौर उर्जा दिवन सच्च वापरा खातीर लागपी विजेची पुरवण दिवपाक शकता अशें मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी म्हळां. ही पॅनलां बसोवपाक केंद्र तशेंच राज्य सरकाराच्या येवजण्यां वरवीं विशेष सवलत मेळटा. तशेंच कांय प्रमाणात जो खर्च पॅनल बसोवपी नागरिकांक येता तो 4 ते 5 वर्सां भितर भरून येता अशें तांणी म्हळां. पीएम सूर्यघर योजने खातीर 2000 कोटी रुपया केला. पीएम कुसुम योजने खातीर 5000 कोटी रुपया केला. कस्टम ड्युटी सोलार मॅन्युफॅक्चरिंग पॅनल हाच्या खातीर फ्री केला. मेजर बूस्ट बॅटरी, तुम्ही म्हणटाले की दिसाचोच सूर्य आसता, रातची लायट कशी मेळटली काय म्हणून, ताच्या खातीर बॅटरी स्टोरेज हो एक प्रकार आसता. ताज्या खातीर वेगवेगळ्यो सबसिडी केंद्रांतल्यान मेळटा. आज बायलो दर एका मळार फुडाकार घेतात आनी आपमजत गटा वरवीं फक्त शेतकी मळारूच न्हय तर दरेक मळार आत्मनिर्भर जावपाक शकतात आनी ह्या खातीर सरकारान मुख्यमंत्री महिला लखपती निधी योजना सुरू केल्या अशें तांणी सांगलें. आरडीए डिपार्टमेंटाच्या वतीन आमची प्रत्येक नारी ही स्वताच्या पायाचेर उबी रावची हो प्रयत्न असता. तांच्यांनी आरडीएच्या मार्फत पयलेच फावटी आज 41 गाडयो महिलांच्या नावार तांच्या नावार करून दिल्या विथ 0% रेट ऑफ इंटरेस्ट. हांच्या खूप खूप अभिनंदन म्हणटा. आणि ह्यो गाडयो तरी कसल्यो, कोणी तरी 4 व्हीलर टेम्पो घेतला, कोणी तरी रिक्षा घेतल्या, कोणी तरी टुरिस्ट व्हेकल घेतल्या. म्हणजे ह्यो 41 महिला ह्यो स्वताच्या पायार उबे रावतल्यो आणि तांच्यांनी आपलो निर्वाह हो आरडीएच्या डिपार्टमेंटाच्या सहकार्यात मिळून केला. ह्या वेळार उलयतना केंद्रीय मंत्री श्रीपाद नायक हांणी हरीत उर्जा ही चळवळ म्हणून आपणावन तातूंत आपलो वांटो दाखोवचो अशें सगळ्यांक आवाहन केलें. देशभरांतल्या सुमार 1 कोटी घरांनी हरीत सौर उर्जा प्रकल्प सुरू करपाचो केंद्र सरकाराचो हेत आसा अशें सांगून तातूंत गोंय राज्यान व्हडली भुमिका घेवची अशें आवाहन तांणी केलें. पर्यावरणाची राखण करपा खातीर हें पावल खूब म्हत्वाचें अशें तांणी सांगलें. राज्य वेंचणूक आयोगान गोंयभरांतल्या 7 म्हालांतल्या वेगवेगळ्या पंचायतीच्या 14 प्रभागां खातीर पोटवेंचणुको जाहीर केल्यात. मतदान 8 मार्चाक जातलें जाल्यार 9 मार्चाक मतां मेजप आनी निकाल जाहीर करतले. सांताक्रूज बोंडवेल तळ्याच्या 200 मीटर वाठारांत कसल्याच प्रकारच्या बांदकामांक परवानगी दिवची न्हय अशे निर्देश नगर नियोजन खात्याक दिल्या. हे विशींचो निर्णय नगर नियोजन मंडळाच्या बसकेंत जातलो. बोंडवेल तळ्याचो बफर झोन निश्चित करपाची जापसालदारकी पाणथळ प्राधिकरणाची आसा अशें नगर नियोजन मंत्री विश्वजीत राणे हांणी स्पश्ट केलां. बोंडवेल तळ्याच्या वाठारांत बांदकामांक मान्यताय दिवची न्हय अशी मागणी सांताक्रूज ग्रामस्थांनी केल्या. मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत आनी हांव एक आसून चर्चा करून निर्णय घेतात अशें पत्रकार परिशदेंत राणे हांणी सांगलें. गोंयचो खडेगांठ खेळा पंगड चलचिर ब्रदर्स 2025-26 अंदू इंडियन फुटबॉल लीग सर्तींत आसचो ना. 10 पंगडां मदीं गोंयचो फक्त धेंपो स्पोर्ट्स क्लब आसा. पणजे वेधशाळेन नोंद केला त्या प्रमाण पणजेंत कमाल तापमान 34.9 डिग्री सेल्सियस आनी किमान 20.2 डिग्री सेल्सियस नोंद जाला.
आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. आमच्यो मुखावेल्यो प्रादेशीक खबरो ऐकात सांजेच्या 7:20 नमस्कार.